आमी सांव पेद्रू आनी सान पिटर हेजे आमी फेस्त मनयताय. बरे भाशेन आमी फुरसाकडसान बरें एक पुरसांव काडून हाडला. हें आमचें पयलें सान आमच्या आदल्यांनी करून दवरलेलें ट्रेडिशन. आनी आतां आमी बोटीन वचोन हो दोरयो भेंजेरतलो. ह्या कडेन मागतले की हे दोरयाक पीक दिवचें सगल्यांक सोमेस्तांक बरें आमचें ह्या वर्साक सिजन बरो वयचो. हे आशिर्वादा वयरून देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमचेरूय न्हू पूण ह्या दोरयाचेर खूब पीक आमकां जाता मागीर हेज्या उपरांत. सो आमी मागता सगळे कडेन आनी देवा कडेन आमी चड करून मागता कित्याक हें फेस्त सारकें आमकां गरजेचें. जे पर्यंत आमी हो दोरयो बेंजार करना त्या पर्यंत आमचें बरेंपण जायना. सो आयचें फेस्त आमी केलां आनी उमेदीन सगलो लोक आमचे सगळे मेंबर बोटकार भाव पोनेवकार भाव सगळे फिशरमॅन बायले सगळे फिशर वुमन सगळे येयल्या हिंगा. सो एक आमकां एक बरी एक उमेद एक उर्बा हें आयचें फेस्त मनोवपाक. आयज सेंट पीटर एंड पॉल हाची आमी ऑल सगळे फिशरमॅन बोटकार भाव तशेंच डिंगीकार भाव आयज हें फेस्त आमी मोठ्यान हें सेलेब्रेट करता. पयले सकाळी फुडें आमी वचोन डायरेक्टली 7:30 सेंट एंड्रू मीस करता. मागीर मुज्ग लावन आमी ओल्ड क्रॉसा कडेन येता आनी ओल्ड क्रॉसा कडेन येवन आमी 9:30 सुमार पाद्री घेवन आमचो सेंट पिटराचो स्टेच्यू घेवन साहेबाक घेवन आयज आमी पुरसांव काडून ओल्ड क्रॉसाक वचून फिशींग जेटीचेर आमी पुरसांव काडून येता आनी आख्खो बोटीचेर रावन आमी आख्खो दोरयो आमी बेंजार करता. हे फेस्त आमची परंपरा ही पयलीं आमचे वडील करताले आनी हीच वडील आमी फेस्त आमी करता. ही आमचे कोत्ताय कित्याक आमी लागून की आमचो दोरयो थंड जावपाक आनी पीक बरी जावपाक हे आमचे पुर्वज करीत येयल्या. सो आयच्या फेस्ताची ह्या सेंट पीटर एंड पॉल ह्या फेस्ताची परब हांव सगळ्या गोंयकारांक आयची परब हांव उलयतां आनी मागता देवा लागीं की तेणी तांकां देवान बेसांवान भरचें आनी बेसांवान दवरचें. आयज आमी सगळे फिशरमॅन जश्यो बायल्यो फिशर मार्केटांतल्यो बायल्यो येता आनी हे सगळे आमी सेलेब्रेट करता. ही आमची जावन आसा एक परंपरा. ही आयज आमी सेलेब्रेट करीत येयल्या आनी आयज पासून आमी बंद केलो ना आनी बंद जावची ना की कारण हें जायत वयतलें चालू जायत वयतलें अशेंच उरतलें. देवान आमचेर सगळ्या बेसांवान भरची आनी बेसांव घालची आनी सगल्यांक बरे भाशेन दवरची म्हणून ह्या देवा कडेन आमी मागता. मिरवणूक काडून पुरसांव काडून हांगासर आयलें. ही सुवातूय पवित्र सुवात पवित्र कुरीस हांगासर आसा. आमी येवन मागणी करतात कितें भाशेन हांगासर वावर करतलीं हे जेटीचेर जांच्यो बोटी आसात नुस्त्याचो धंदो चलयतात येवन हांगासर देवाक उलो मारतात. त्या पासत ही सुवात पवित्र आनी ह्या वेळार कितें भाशेन आमी ह्या व्हड्यांचेर ह्या तारवांचेर आमी आशिर्वाद घालतले. देवाचो आशिर्वाद मागतले. तांकां राख आनी सांबाळ जी कोण हांगासर वावर करतात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतले. तांकां बरी भलायकी फावो जावन तांच्या वावराचेर आशिर्वाद पडूं. आनी आयज पागयोन पावलो आनी पेद्रू तांचे आमी दोबाजीक परब समरमता. तांचे विणवणे देवा लागीं आमची मागणी आमी उबारतले.